स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येतो एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येतो तुका वंदन नमन करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येतो एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येतो. आमची जोड एकल्याची मागणी इंतेसवा गोर बापा मुखार दवरुया. बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. देवाच्या राजा पासत आपलो जीव कोरशिल्लो लो जी इलोयत अशें म्हणटा जें सांडूंक जायना तें जोडूंक आपले लागीं दवरूंक जायना तें दिता तो पिसो न्हय. साद्या काळाच्या 22व्या आयताराचे सोमरोबण्यांत वांटो घेतना सोम्या जेजूचो एक केरीत प्रश्न आमकां सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशांक कसलो आदर. संवसारी वस्तू आपल्याक जिवीत फावो करतलोय म्हूण समजून संवसारी वाट चलतल्या मनशांक संवसारान पोसलोले हिशोब नासलोल्या मनशांचो जीव घेतले कोविड-19 हे पिडेन हालोवन उडयल्लो. हे पिडेन आमकां देख शिकयली अशें म्हणपाचें सोडुया आनी आयच्या सेवा धर्माच्या नियालांत मेळटली जेजूची शिकवण आमी चाळींत घालून सगलो संवसार न्हय पूण आमचो जीव वो जिवीत जोडपाक ह्या मिसा बलिदानांत भक्तीपणान वांटो घेवया. बाबडीनो हीच कल्पना मनान धरून जायते फावटी संवसार जोडूंक आमी वावुरल्या जिविताचें मूल्य आमी विसरल्या आनी तरेन देवाक मानता तें करूंक घडये आमी चुकल्या. ह्या वेळार असल्या आनी दुसऱ्या आमच्या पातकांचो ग्रास करून तेच बापाची बोगसणी काकलूत आमकां सणेकल्याक मागुया. सोम्या जेजू तूं जेवतोर पडगडटना कोश केन्नायो म्हाका सोदचें पडलें देखून हांवें तुजें वायट चिंतलें आनी तुजेर हांव गुणगुणलो. तुज्या नांवान आनीक हांव उलोवचो ना आनी चलचो ना अशी म्हजी येवजण जाली. आमकां बोगस सायबा सोम्या काकलूटकर सोम्या काकलूटकर क्रिस्ता जेजू तुजी कशी कोण ती जाणा जावनूय तुका मानता तसली जिविताची आत्मीक भोक्ती सांडून ही आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे आमी चल्ल्या. आमकां बोगस सायबा क्रिस्ता काकलूटकर सोम्या जेजू आमचो कुरीस उखलून तुजे फाटल्यान येवचे बोलदेक सगलो संवसार जोडून घेवची पिसाय आमकां लागल्या. अशें आसून तूं बासायता त्या जिविताक आमी पाट केल्या. आमचें जिवीत आमी इबाडलां. आमकां बोगस सायबा सोम्या काकलूटकर Mój Matewa,
उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सुरपोतवेदार देवा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेरे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी प्रार्थूया सर पुर्वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व सुपूर्ण देण्यानी तुझे तावन उपजतात आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी रासभर चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन तो सेवा धर्म एक सारको विणलेलो आसा आयची तिनूय वाचपां मनशान देवाची कुशी कितें ती आनी देवाक कितें मानता तें जाणा जावंक शिकयता सैतानाचे नादबुदीक पाठ करून जेजू दाखयता ती आदामाची वाट कोस दुमाळ्या वेळार पासून आमी आपणावंक तो उस्कायता तें देवाचें उतर चितान आमी आयकुया तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो तूं म्हजें वन गोट तेकून म्हजेर जोयत वेलें हांव दिसभर केदन्याचो माळ जाला सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात हांव उलयतां तितलेय पावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसंटोन म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी हांव म्हणो हांव ताचो उगडास कोचो ना ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटलासो दिसता म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा ताका दमावन दमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना देवाचें उतोरें देवाचें उपकार आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा आनी एकदां म्हणया देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत
आसा सुकी भूंय उदकाक रावता त्याच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा म्हजी कूड तूं कोंत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता जबाब देवा मोशा देवा तुझी वाट पळयत आसा तुज पदवी आनी महिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवांक जबाब देवा मोशा देवा तुझी वाट पळयत आसा पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादुशी म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बेजार तूं उगडास करीत आसा सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दरलां दिसता जबाब देवा मोशा देवा तुझी वाट पळयत आसा तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पाक्त्याचे सावळेंत कुशलकायेन मुरगडटा हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दयेन सांबाळ जबाब देवा मोशा देवा तुझी वाट पळयत आसा बागयोन पावलून रोमकाराक बरयल्ल्या चिटीवेलें वाचप भावा भयणांनो देवान केल्ले काकुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें पवित्र आनीक देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करा गिन्यान आसलोल्यांक फुटवता ती भेटवणी हीच हे संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात पूण तुमचें मन नवें जालां तशेंच तुमच्या जिविताची चाल बदलून दी तेन्ना देवाची खुशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणा जातल्यात देवाचें उतर हें देवाचे मोडपकार Service Barak, soy, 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 soy. Service Barak, soy, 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 soy. Service Barak, soy, soy. Soy, soy, Service Barak, soy, soy. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवून देव आमचो तुमचें मत उजवाडुया तुमच्या आपोवण्याच्यो कितले उंच बोरवोसो उगडापो तुमकां जावं Soy, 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 soy. Service Barak, soy, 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 soy. Service Barak, soy, soy. Soy, soy, Service Barak, soy, soy. तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माधवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूंया तेदनंतान जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो जाणट्यांच्या पुरुमयज्ञिकांच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या हातांतलें जायतें संसतलो मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जिवंत करतलो तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रो असो आपलो निशेध मारूंक लागलो केदनाच ना सैबा
हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वळून पेद्रूक सांगलें, चल सयताना फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोडीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाचें न्हय पूण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उकडून घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळतलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कुरण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. वगानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जण एकलो जाणाव 7 कॅपिटल सिन्स आसात, 7 महापातकां म्हणटा. आनी तांतले एक म्हणल्यार ग्रीड, आस. हे 7 महापातकांतले एक कॅपिटल सिनांतले एक कॅपिटल सीन. पूण आयज आमी तर नदर मारीत जाल्यार ग्रीड, आस आयज वाडत आसा. आमचें अशें म्हणूंक जाता, जितली आस वाडटा तितलो मनीस धांवता, आनी जितलो मनीस धांवता तितलो आपल्या जिवितान ती आस पुरी करूंक सोदता. आनी धांवतना ताका सरभोंवती आसलेलो मनीस दिसना, रचना दिसना, फक्त ताच्या दोळ्या मुखार ती आसूच आसा. ताचे दोळे धांपलेले आसात, कान धांपलेले आसात, काळीज मन दारूण जाल्लें आसा, कित्याक ही आस पुरी करूंक तो धांवता. आयज जर आमी समाजान नदर मारली जाल्यार भ्रश्टाचार म्हणटा, करप्शन, पयशांची आस जाल्ली आसा, वाडत वता. आयज जर आमी समाजान नदर आमच्या संवसारांत नदर मारली जाल्यार पर्यावरणाचेर आक्रमण केल्लें आमी पळयता. डिस्ट्रक्शन ऑफ द एनवायरमेंट. नांव कितें? डेव्हलपमेंट. आमचे अधिकारी सांगतात आमी डेव्हलपमेंट करतात गोंयांत, आमी डेव्हलपमेंट करतात इंडियेंत. पूण म्हजे बाबडीनो, हो डेव्हलपमेंट न्हय, हो ग्रीड, हो आस जावन आसा. कित्याक आपली आस पुरी करूंक, थोड्याच मनशांची आस पुरी करूंक रचनेचें डिस्ट्रक्शन केल्लें आमी पळयता. मनशांक मरूंक सोडलेलें आमी पळयता. कोवीड जाला, मनीस घरांत आसा, भियेल्लो आसा. जायतो लोक कोरोना व्हायरसाक, कोविडाक लागून सांपडून हॉस्पिटलांनी आसात, मरतात. पूण आमच्या अधिकाऱ्यांक ह्या मनशाचे चुरचुरे दिसतात काय, वा आपलो ग्रीड, आपली आस पुरी करूंक दुसरे कायदे काडटात काय? कित्याक म्हजे भोवणो, आमचें जर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आमचें जर पळयत जाल्यार, कॉन्स्टिट्यूशन पळयत जाल्यार स्ट्रिक्ट आसा आनी सारकें आसा. पूण ते एमेंड करतात, आपल्याक जाय ते भाशेन रिलॅक्सेशनां मागतात. कित्याक ते प्रमाणे तर वचत ह्या मनशाची ग्रीड, आस पुरी जायना. म्हजे भोवणो, असले परिस्थितीन आमी जियेत आहोत तेन्ना आयचो सेवादूर, आयचो विशय एक विचार तुका आनी म्हाका करता. हो विचार म्हणल्यार सगलो संवसार जोडीत आनी तुजो जीव इबाडीत जाल्यार कसलो आदाव? म्हजे भोवणो, हाचे वाचपाचेर आमी नदर घालुया.
पयले सुवातेर कोश्ट आपणावप आनी जिविताची शिटकावणी मानून घेवप. कोश्ट आपणावप जिविताची शिटकावणी मानून घेवप म्हणजे कितें काय? हाजें शुभ वर्तमान 2 भागांची वांटलेलें शुभ वर्तमान. पयलो भाग जेजू कोश्टांची खबर करता. जेजू आपलेच कोश्ट आपूण कितें भोगूंक वेचो आसा, आपल्या कोण भाशेन मनीस जिवेशी मारतलो, आपल्या कोर्सार किळायतलो, आपल्याक मारतले हें सांगता. ह्याच लोकांक जेजून बरी केल्ली, ह्याच लोकांक जेजून पेकोवणी दिल्ली, ह्याच लोकांक जेजून बोगसुणें दिल्ले. आनी असले परिस्थितीर हो लोक जेजूक आयकून म्हणटालो ही जाणवाय खंयची हाका. पूण उपरांत तोच लोक म्हणटा ताका कुर्सार मार. हे जेजू आदी फुडेंच आपल्या शिसांक सांगता. पूण हे कोश्टांत सोंपना. जेजू निमणी उतरां म्हणटा. तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. कोश्ट व्हडवडे मरण आसा पूण उपरांत पुनर्जीवनपणूय आसा हें स्वता जेजू आपल्या शिसां मुखार उक्तें करता. जाल्यार दुसऱ्या वदान हो दुसरो भाग जिविताक शिटकावणी दिता. आनी जिविताक शिटकावणी दिता म्हणटनाच्या शुभ वर्तमानांतलो दुसऱ्या भागांत आमकां हें मेळटा. तूं तर म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय, आपल्याकूच पाट कर, म्हणजे तुकाच पाट कर, तुजो करी सुकोल आनी म्हजे पाटल्यानी. पूण हें म्हणटना फुडें म्हणटा सगलो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशा तुका कसलो आधाव? व्हड प्रश्न. आनी ह्या प्रश्नान जेजू सगळेंच आटापता. कितें आटापता काय? ही आमची आस, ही आमची ग्रीड म्हणटात ती आटापता. आनी पासून दुसरो भाग आमकां सुणेकल्याक आमच्या जिवितान म्हज्या बाबडीनो भोव म्हत्वाचो प्रश्न उद्गारता. दुसरी वर्साच्या वाचपाक आमकां पळयत जाल्यार आमकां मेळटा देवाक बुलोवप पूण अनितीचेर निशेध मारप. हाचे पयलें वाचप जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकान. देवाक बुल्लोलो जेरेमिया प्रवादी. देवानूच ताका वेचून काडलेलो प्रवादी जावंक. आनी प्रवादाचें कार्य म्हणल्यार बरें तें रोवंक, वायट तें उमटावंक. आनी हो वावर करतना हे अनितीचेर वायटाचेर जेरेमिया निशेध मारतालो. तोंडी सांगतालो आनी डायरेक्ट सांगतना हाचे पयले वाचपान आमी पळयता हांव जबरदस्ती निसंटोन ते करीत आसात. आयकना, बेपरवा करतात उतराची. पूण तरी तो म्हणटा आपल्या काळजांत एक बुलोवलां, देवाक बुलोवलां. म्हज्या काळजाक तार ना, म्हज्या रोगतांनी, म्हज्या शिरांनी, म्हज्या हाडांनी हेच देवाचे उतर गेल्लें आसा आनी तेच हांवें परगटूंक जाय. म्हज्या बाबडीनो देवाक बुल्लोलो मनीस वायट परगटिना पूण देवाक बुल्लोलो मनीस अनितीचेर निशेध मारता, बरें तेंच रोयता. आनी पासून तिसरे सुवातेर आयचे सेवा धर्मांत आमचो नदर मारली जाल्यार देवाची कुशी पाड, वायट संवसारीक कुशी पाटी दवर. हाच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन हेंच आमकां सांगता. देवान मनशा सवे भोव व्हड काकलूत दाखयली आनी भोव व्हड काकलूत दाखोवन देवान आमचे सवे आपलो मोग ओतलो. आनी पासून भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा हे देवाचे काकलुतीक लागून ताची कुशी ओळखून घे, ताची कुशी सोदून काड. आनी देवाची कुशी कितें ती सोदून काड. देवाक कितें मानता, कितें बरें, कितें ताका मानता, कितें सुपूर्ण तें तूं जाणा जावंक पावतलो. पूण एक तर कुशी काडटलो, देवाची कुशी सोदून काडटलो जाल्यार म्हज्या जिवितांतली सैमीक कुशी हांवें सोडून दिवंक जाय. हांवें संवसारीक कुशेक पाट करूंक जाय. म्हणटच मुखाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितान भितर सरुया. आनी आमच्या जिवितान भितर सरुया म्हणटना पयले सुवातेर कोश्ट आपणावया. आनी आमच्या जिवितान कोश्ट आपणायतना शिटकावणी मानून घेवया. कोश्ट नात न्हय, कोश्ट आसात.
आनी हे काळाचे आधुनीक काळाचो आनी आतांचो व्हडांतले व्हड कोश्ट म्हणल्यार कोविड-19. मनीस झुजता. सर भोंवती कितलींच मरणां जातात. कितलेच फामिलींनी कोवीड जावन मेळ्ळोले आसात, जावं होम क्वॉरंटायन जावं हॉस्पिटलांनी आसात. मनीस झुजता पिडेक लागून. बेकारपणाक सांपडला. कित्याक एक व्हायरसाक लागून जायत्यांच्यो नोकरी गेल्यात. ह्यो त्यो आडकोडी, हे ते कोश्ट. भायर सरूंक भिरांत दिसता, कित्याक दुसऱ्याक जाल्लो म्हाका जायत हो प्रश्न भिरांत भितर सरल्या. पूण मुगाचे बावडीनो, असले परिस्थितींत, असले आडकोडींत, असल्या कश्टांत आज जेजूची शिटकावणी म्हाका आनी तुका. आनी ती म्हळ्यार जेजू एकाच वडीन म्हणटा, आख्खो संवसार सोडीत, तुजो आत्मो इबाडीत, जाल्यार तुका कसलो आदाव. म्हजे बावडीनो, हे कोरोना व्हायरसाक सांपडलेले व्हडले व्हडले मनीस, सारे सारे मनीस, कोणूय तो मनीस जावं, ताजे लागीं दुडू आसूं दुडू नासूं, ग्रेस्के आसूं ग्रेस्के नासूं, कम्फर्ट्स आसूं, हो ल्हानसो कोरोना व्हायरस म्हणटा हें कित्याकूच उपकारो ना तुजें. म्हजे सवे कोरोना व्हायरस म्हणटा, हो कोरोना व्हायरस आपले वस्तोंगी म्हणटा, इतलें आसून तुज्यान कितें करूंक जाता? हांव लागलो मेलो. म्हजे पडनो विचार करची गरज. कित्याक ही आस इतली वाडलेली आसा, हो ग्रीड इतलो वाडलेलो आसा. आयज समाजांत अधिकारी आसात ते मनशाक पळयनात, रस्तेक पळयनात, भुरग्यांचो फुडाराचें म्हणटात, पूण भुरग्यांच्या फुडाराचें न्हय, आपल्या फायद्याचे आनी आपल्या फायद्याक ही आस पुरी करूंक धांवतात. आमी तर पळयत जाल्यार कितले निसंटण जाल्यार आनी जावचें आसा. आयज हो निशेध गरजेचो, आज ही शिटकावणी गरजेची. इतलें कोत्ताना, इतलें जियेतना हो विचार म्हाका आनी तुका स्टँड बाय दवरतात. म्हणटा कित्याक उपकारत. दुसरी वस्त म्हजे पळोवन आमच्या जिवितांत देवाक भुल्लो जाल्यार निशेध मारूंक आयतें जाता. देवाक भुलप म्हणजे कितें? देवाची येवजण मानून घेवप. जेरेमियास देवाक बोल्लो कित्याक देव सत. जेजूच म्हणटा हांव तें सत वाट जिवीत. जाल्यार म्हजे पळोवन देवाक हांव भुलता, देवाक म्हजेर मोज्यांत घेता, तेन्ना वायट जाता, ताचे निशेध मारूंक हांव भियेना. आयज आमचो जायतो लोक प्रोटेस्ट करता. आयज जायतो लोक ताळो उबारता आनी तितल्यांकूय आमी म्हणटा एंटी नॅशनल टेररिस्ट म्हूण नांव पडटा. पूण म्हजे पळोवन हो लोक बिश्तो बोवाळ मारिना, हो बिश्तो ताळो उबारिना, हे बिश्टे प्रोटेस्ट जायना. फुडाराचे पडून प्रोटेस्ट जाता. पूण आयज आमच्या अधिकाऱ्यांनी आपले दोळे धांपले, कान धांपले, काळीज मोल धारून कोल्ले आसा. हे तांकां फकत एकूच मनीस दिसता जो तांकां फायदो दिता, तो दुसऱ्यांनी सोना. आनी असले वेळार जायते फावटी जेरेमियास प्रॉब्ले भाशेन म्हणटा आमी ते आयकनात. निराशेपण भितर सोडटा. आयकनात म्हणचो सोडचें ना. तरी हांवें मारूंक गरज कित्याक केन्ना ना केन्ना देव आयकतलो. कित्याक म्हजे पळोवन उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा कितें मेळटा. देवान मनशाक रचलो आनी मनशाक कारबारी नेमलो. मनशाक कारबारी नेमलो, ओनर करूंक ना, कारबारी सेवक केलो. पूण आयज मनीस आपूण दोनी आपूण रचणार म्हूण समजून सगळ्यांच निसंटणाक पावयता. पूण असले वेळार आयचो विशय, आयचो जेजूचो प्रश्न गरजेचो. सगळो संवसार जोडीत आत्मो इबाडीत कसलो आदाव. आनी तिसरे सुवातेर म्हजे बावडीनो देवाची कुशी सोदून काडून आमच्या जिवितान स्वयंबाचे व संवसारीक कुशेक पाट पडप सोंपें न्हय. आनी सोंपें न्हय म्हूण कित्याक आमच्या जिवितान संवसारी ही आस, ग्रीड वाडत वता. आनी ग्रीड लागता तेन्ना ही आस लागता तेन्ना सारूंक जायना. कित्याक एक पुरी जाता दुसरी वाडटा, दुसरी पुरी जाता तिसरी वाडटा. आनी बसून जेन्ना देवाची कुशी ओळखून घेता हें पयस वता. हेंच भाग्योन पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां म्हणटा देवाक तूं वेचून काडटलोय तेन्ना देवाची कुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता, कितें सुपूर्ण तें जाणा जावंक पावतलें. तर म्हजे बावडीनो जेजून आमच्या मुखार घातलेली शिटकावणी
मनान धरून देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आपणावन ग्रीड व आस पयस करून संवसारी व्हडपण पयस करून आमच्या जिवितांत देवाक मानता तसली मनुश्यां जावन हे मिसाच्या भेटेंतल्यान आमकां बोड आनी करपा मागूं. आनी आमचो बाहाट एका सेवाचेर बरोबर उचारुया. सोत मानता देवा सर पदवीदार बाबा स्वर्गारान पृथ्वीच्या रचणारा जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो आंकवार मरिताय सोमलो पोंसप्लादा काल ताणें कोस सोंसले ताका वर्सार चोडलो तो मेला अंधकारात निकी पिलो तो मेल्या मदे देवलो तिसऱ्या मलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चोडलो सर पदवीदार देवपाच्या सव्याक बसला थंय तांच व्या मेल्यांची मर्सबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकाचें भोगसणे कुडीचें जेवणपण सस्नाचें जिवीत. आमेन. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत ओळखून घेवन वायटाक पयस करूंक एवढार आमची मागणी बाबा मुखार घालून ताजेच बोल ताजेच कृपा आमकां सणेकल्याक मागूं. वडिलांनी आपल्या शेल्यांक भावार्थाचो आनी ओत्मीक चोरो दिवन तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक पुराय फायदो पडटा तसल्यो अनीत भ्रश्टाचार वेगळोचार पेस्त पिडा पयसांतल्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमी लौकिकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितान देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तू फावो ते मोल आनी उपयोग करूंक शिकूंक आनी जीव सांबाळटा ते देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल देवा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उंचाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. हे नव्या रंगाक वेगनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेन कश्टवतल्यांक वेगनूच पेकोनी आनी मेलेल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बो मोगाळ बापा आमी तुजी भुरगीं म्हूण मानून घेता. तुवें आमचे सगळे व्हड मोग दाखयले काकलूत दाखयले. आमच्या जिवितांत तुजीच खुशी आमी सोदून काडून आमचो कुरीस घेवन तुजे फाटल्यान आमी येवंक आनी दिसपोटी तुका मानता तसलें जिवीत जेव तुजे आत्म्यान आमकां सणेकल्याक भर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. ईश्वरा तुझे मुखा परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेदोची परमेश्वरा
सोमेस्तानी भेटोची म्हजे बाबडे आमचे बलिदान सर्वपितात देवपाक मागत असले जावं मागत हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पोच सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूचे कुडी रक्ताचे बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देव आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपुर्णायेन आमकां फावोसा ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय पावता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी सस्नाचे देवा सर्व काळ आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा ते सगळे तुवें रचला वेळ काळ सगळे तुवें तारयला पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलय आनी आख्या विचित्र संवसाराचेर ताच्या हातांत अधिकार घालय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमले देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Pavitr, Tobarato Suresotu Sunani Sosarola Tujavon Boha Sugi Tuka Sunsun Sorvespora Cenavi Ekadakasun Utsugi Tuka Susun Tuka Susun बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुजे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसरे समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली ताका नव्यान दिन वासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कोराची हे रोगत पातकाचें भक्षणें मेळचें तुमचे बसत तर समेस मनशें बसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. आमी दुसरो जबाब दिवन बाटाचो गट परगटुया. सुम्याचे सू आमी ओंडो खाताव आनी कालसिंतलें पियेताव तितले पावटी तूं भगवान येसूर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काळ तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवास आनी जेजू चिकूरान रोगोत शेवतले आमा सोमेसा पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराम आख्खे प्रियतमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे तुज्या यत्निके वर्गा बरोबर थिका तुजे पवित्र सवेक बावडतांत आनी प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जंतपणाचो बरोवंस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पर सोडीत मुखाम आड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवारा मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत सुसेती सपोती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सोरगळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां फांडो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवाची कशी जी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं अशें आमी मागता तेन्ना खरेपणी हेच देवाचे कुशेक आय ती रावन संवसारी आशेक पाट करतली मनशां जावं. हे वेळार जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गींचे, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तोंडां पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशन उतरयता. तर आमकां दार काकलुतेन सर पातकां लिस्तोय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्य जेजू क्रिस्तांत म्हणजे दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाहाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान रासपूर चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवं. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. असो जिवो जेसू आमचे बसत कश सोसून मरून पुनर्जीवन जाल्लो आनी वेळार आपल्याच मास रक्तांतल्यान जिवो आमच्या जिवितान भितर सरता. बाटान ताका शेवताव ते आमी सगळीं सौभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जगाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजुये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे सोम्या जेजुये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे पापाक वचून देवून आयलो आमचे सातो मनीस जालो सासना तुझे येशो जाले आमचे मोरे बिराकुचे सोम्याचे सुये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे सोम्याचे सुये आमच्या काळजांत रावूं घे आमच्या काळजांत रावूं घे मुच्या सोडान घालतो जालो जागल्या रुपान दिश्टी पडलो आमचे पातळां काडून रोयता शांती तुजी आमकां मेळटा आत्मीक कुमन्या खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंकून हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां हे घोडेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खींच तुका एकवटां तुजे कडसून केदींच वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका आमेन. प्रिचे बापा स्वर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां धादोशी केलें मोग वाडोवन दिल्ले ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जा आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमची भाव भयणाची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वच ह्या मागता तुजे पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सत परदेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आयताराचे मीस दूरदिशणार तशेंच यूट्यूबार घालूंक आमी प्रयत्न करीत आयल्या आज 5वे फावटी हे आमी करता आनी ते करच्याक आमकां चड आदार दिलो आमच्या इस्पिरीत आणी जायतो वेळ ताणें आमकां दिलो हांगासरात येवन ही तयारी करूंक आनी उपरांत हें मीस दूरदिशणार घालूंक वावरून हांव ताका काळजांतल्यान दिन वाचता 5 फावटी हांगासर तो आयलो आनी करिता फुडाराकूय आमकां गरज ताची काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आसतना 31 वेर सोमारा दीस ताजो वाडदीस जल्मा दीस देवान ताका शुभाम आशिर्वादांनी भरचो उडी वाटेन ओतम्या वाटेन म्हज्या मिसांत स्पिरीत हांव तुजो उगडास करतलो तुजे खातीर मागतलो देवान बरी भलायकी आनी कुवेत घोटाय तुका दिवच्याक बरें काम तूं करताय ते कामांत सदांच तुका येस मेळोवन करीत भशेन आमच्या ओत्मीक जिविताक येस मेळच्याक तशेंच हांव दिन वाचतां सेबी आसा हिंगा फोंड्यांतान हांगा आयला गेल्ल्या 2 आयतार आमचे गेल्ल्या न्हय पयले उपरांत 2 आयतारांक बरें वचनासलें सारकेंच जायनासलें तेन्ना फॅलिक्सान ताका आपोवन फोंड्यान तो हांगा येता आयज 2रे फावटी तो आयला जाता तितले आमी आमचे मीस बरे भशेन दूरदिशणार येवंक ताका हांव काळजांतल्यान सेबी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजो असोच आमी आदार रावता
आयज तरी आमी करता खूब तेंको दिल्लो आसा, खूब हुस्को दाखयल्लो आसा आमच्या फॅलिक्सान. 5 पावटी ताणें खूब वेळ दिला आनी हांकांच तयार करच्याक जावं स्पिरीत जावं सेबी बरे भशेन करच्याक ताणें आदार दिल्या खातीर ताका योंकाड संतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगल्यांक हांगासर सवादर रितीन वांटो घेतल्यांक आनी तशेंच गायन करूंक आमकां आदार दिल्यांक हांव संतान देव बरें करूं म्हणटा. सोडून माझी सेवा करता ताणे मोसो